तो म्हणतो हे दिसांनी मुखेलमंत्री वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक म्हज्या घराचे प्रोग्रामांक सगळ्या कडेन ते फॉर्म वाटपाक भोंवता आनी चड करून जे लोक बेनिफिशरीज आसात जे बिगर गोमंतकी आहात म्हळ्यार गोंयकार न्ही तांकां सांगता एक प्रश्न करता जो तुमचे मिडिया हाजेर म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर बी हांवें पळयलां तुमचे रेग्युलरायजेशन जावंक कोण सोदनासलो तुमचे कॉंत्र कोण आशिल्ले रेव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता ही नांवां घेवप म्हळ्यार कितें बेजिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक म्हळ्यार जे नॉन गोवन आसा तांकां मुखेलमंत्री इन्सायट करता कित्याचेर इन्सायट करता तो ऑन आवर स्टँड MLA स्टँड इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली जंय आमकां प्रिविलेज आहा आमकां प्रिविलेज आसता थंय आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता ही लोकशाय तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना फाल्यां तो म्हणटा इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा हांच्या रामाक काणकोणकार करा म्हणून दोळ्याक आमकां धरून रस्त्यार सो बेजिकली दीस इज ए इन्स्टिगेशन ऑफ व्हायलन्स अगेन्स्ट द ओपोजिशन आनी हांव ह्या नव्या गव्हर्नराक अजून मेळूंक ना पूण म्हाका दिसता ह्या कारणां खातीर वचचें पडटलें ताजे म्हऱ्यान कित्याक हें सारकें न्ही दीस इज अ क्लियर कट मेसेज दॅट इज ट्रायंग टू से नॉट ओन्ली क्रिएटींग अ वोट बँक बट इज इन्स्टिगेटींग दॅट वोट बँक अगेन्स्ट द ओपोजिशन अशें जावंकूच शकना वचून तूं भायर मिटिंगो घेता जेन्ना हावजान कितें जाता तें ताका एक सॉलेमनिटी आसता ते सॅक्रोसॅक्ट हावज इज सॅक्रोसॅक्ट भितर जाल्ली वस्त भायर अशें रेफरन्स करूंक जायना आनी मुखेलमंत्री एक टायमार स्पिकर आशिल्लो सभापती आशिल्लो ह्या गोंयच्या असेंब्लीचो सो ताका हे कळूंकूच जाय कायदे आनी दीस इज नॉट इन गूड टेस्ट एट ऑल दुसऱ्याचे वचून प्रोवोक करप ना ते तुमचेर अशें उलयताले उलयताले कितें उलयताले आमी गोंयकारां खातीर उलयताले आमी म्हणटाले की कोमुनतालीच्या जमनीन जी कोणें रेग्युलरायजेशन जर आसा जाल्यार गोंयकार कोण आहा तो ताका खंय म्हणून थंय आज आमी डिमांड करपाक कित्याक आयल्या गोंयची शेतां सगळीं बुडलीं पावस खंयचो ऑक्टोबरान एंड ऑक्टोबरान पावस कोणें आयकूंकूच नाशिल्लो जेन्ना हार्वेस्ट करपाक आमी तयारी करतात तर सगळीं शेतां पडल्यात न्ही सगळे शेतकऱ्यांक लॉस जाल्ले आहा आज गोंयांत एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना रवी नायक जर आशिल्लो जाल्यार तो इमिजिएट पॅकेज डिक्लेअर करपाचो आनी म्हाका दिसता रवी नायकाक खरी श्रद्धांजली म्हणटा ती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मंत्री आपूण जितो आसा म्हणटा आनी दाखोवप आनी हे गोंयचे शेतकारांक स्कीम हाडप म्हजें शेत म्हणून तूं म्हजें घर घेवन तूं सारको जे वोट बँक करपाक जो भोंवता आतां तें म्हजें घर मातशें सायडीन दवरून म्हजें शेत कर कित्याक जे कोमुनदारीचे टॅनंट आसात जे शेती करतात ते गोंयकार आनी तांकां गरज आहा आज गव्हर्मेंटाचें इंटरवेन्शन आसता हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो ना वयर जालो तेन्ना आमी इंटरवेन्शन केलें सो एट एवरी स्टेज गव्हर्मेंट हॅज टू इंटरवीन तातूंत आनी दुसरें आहा NDRF म्हणून आसता म्हळ्यार बेजिकली जे एक रिस्पॉन्स मेकॅनिझम जो आसूंक जाय जेन्ना डिजास्टर जाता तो रिस्पॉन्स मेकॅनिझमूय एक्ट करूंक जाय ताजेर हांवें एक नोट बरयल्या आनी ती नोट एक रुटीन नोट म्हणून मुखेलमंत्र्याक धाडिल्ली आहा ती बाय मिस्टेक आमची आज आमी ती लिस्ट आउट केली आनी भायर आयली नाजाल्यार आमचें प्रेस कॉन्फरन्स बरोबर घेवपाचें आशिल्लें आमी हे दोन मुद्द्यांचेर एक की लोकशाही जिती आसा काय म्हणून दुसरें की तुमी प्रोवोक करतात ओपोजिशनाचेर जो स्टँड आमी असेंब्लीन घेतला ताजे आमी भिनात पूण तूं वचून दुसऱ्यांक इन्सायट करनाका आनी वील हॅव टू गो टू द गव्हर्नर ऑन दीस कित्याक फाल्यां आमी जे हावजान उलयतात आमी गोंयकारांचे प्रोटेक्शना खातीर थंय उलयतात आमी अस्मिताय आमची राखपा खातीर उलयतात आमच्यो जमनी राखपा खातीर उलयतात हाजे खातीर आमकां मारताले मरे कित्याक हे सगळे इल्लिगल लोक तांणी दे हॅव कॅप्चर्ड लँड न्ही आनी ताका हो इन्स्टिगेट करता हे तुजेर अगेन्स्ट आशिल्ले म्हणटा सो इज दीस डेमोक्रेसी दीस इज मोबोक्रेसी हे अशें जर सगळे संकेत पळयले जाल्यार लोकशाही गोंयांत आहा अशें दिसना आनी दुसरें की सरकार खंय चितो आहा आज जेन्ना अनसिजनल रेन्स म्हणून जावन शेतां काबार जाल्लीं आहा तेन्ना सरकार म्हजें घर घेवन भोंवता वेन दे शूड हॅव बीन एक्चुअली फोकसिंग ऑन म्हजें शेत पूण शेताचें हांकां पडोवंकूच ना कित्याक शेतां जे रोयतात ते गोंयकार आनी हो सरकार गोंयकारां खातीर नाच हे ते पडते तेंच सिद्ध करून दाखयतात
सो हांव मागता सरकारा कडेन की सरकार ह्या दिसांनी मातसो भिला, आमी बी एक जाले हातून म्हणजे ताका मातशें भंय दिसूंक लागला आनी सरकार यू टर्न मारूंक लागला. आतां तुमी बाब सुदीन ढवळीकरान कसो यू टर्न मारला तो सगळ्यांनी पळयलो. तो म्हणटा तो मी नवेच म्हणून, तें नाटक आशिल्लें तें ताणें खुबदां पळयलां आसतलें की तो आपूण न्हीच, आपल्यान तें म्हणूंकूच ना 20% म्हणून. सो अशें जेन्ना मिडियानूय बी आतां चिंतचें, कितेंय घालचे पयलीं कितेंय न्यूज काडचे पयलीं तुमी चिंतचें पडलें आतां कोण कितें तो. पूण हांव सरकाराक एक सजेशन दिवंक सोदतां की सरकारान आतां एक सुदीन ढवळीकरान रोल बॅक केले हे 20% म्हणून एक इव्हेंट करचो नवो, कितें तो GST बचत उत्सव कितें केल्लो म्हणटा न्ही तो. सो तसो आतां कितें तें उर्जा बचत उत्सव म्हणून इव्हेंट करून भोंवचें हे हाका घेवन, कोणाक रे आमच्या सुदिनाक घेवन. तें जाणटेपणान अशी बी अश्यो जर तकल्यो आयल्यो जाल्यार यू कांट हेल्प इट, यू हॅव टू गो हेड विथ इट. आनी कांय ना, इव्हेंट तरी करूंक जाय. म्हजें घर म्हणून इव्हेंट करतात आनी कितें म्हणून करतात, कसलो तरी इव्हेंट करून सरकाराचे पयशे मोडून आपल्या पार्टी वर्करांक फुकट खावूंक जाय. हें इतलेंच चालू आहा गोंयांत हे दिसांनी. सो म्हाका दिसता दॅट इज पार्ट ऑफ द स्कीम टू लूट द एक्सचेकर. आता जशें विजयान सांगलें की माझें घर स्कीम आनी माझें शेत ही नवी स्कीम जी आमी डिमांड करता जावपाक जाय म्हणून. ती कित्याक जावपाक जाय तुमी पळयत जाल्यार सगळी कडेन जी आमची शेतां आसली, पॅडी कल्टिवेशन आसलें, सगळें फ्लॅट पडलेलें आहा. थोडे कडेन परते कोमूय येयले आनी मशिनां पासून कोण घालताले तांकां मशिनां पासून थंय घालपाक मेळना. आनी हें चल्लां आसतना म्हणजे गोंयचेर एक्चुली हें संकट आसा बहुजन समाजाचें. जे आमचे शेतकार आसा हे सगळ्या शेतकारांचेर आयज एक व्हडलें संकट येयल्लें आहा. पूण हें संकट सायडीक दवरून आयज म्हाजे घराचे हे भायल्या लोकांक, हे मायग्रंटांक घरां वांटप आनी फॉर्मां वांटपाचें काम सद्या सरकारान चलयल्लें आहा. रवी नायक आसलो जाल्यार इतल्यान थंय विजीटूय करपाचो आनी वयल्यान कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर करपाचो. पूण आजून मेरेन कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर जाल्लें ना आनी आजून मेरेन कोण शेतानूय पावल्ले ना. ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली आसा. आमचो डिमांड सिंपल आसा की हेचो जाता तितल्या बेगीन म्हणजे तुमी आयज फाल्यांच्यान तुमी हो सर्वे चालू करपाचो ऑल ओवर गोवा. ज्या ज्या जाग्याचेर शेतां पडले, क्रॉप लॉस जाला, तेंचो सर्वे करून तांकां कॉम्पेन्सेशन बेगीन दिवपाचें. नॉट ओन्ली दॅट, आतां ते फुडें दुसरे क्रॉप लायतले. कोण अळसाणो लायतलो, कोण भाजी लायतलो, कोण मिरच्यो लायतलो आनी दुसरे क्रॉप लावपाक पासून आतां तांकां जमीन प्रिपेर करपाक टायम मेळटलो काय, ती जमीन सुकतली काय, हे सगळे प्रश्न शेतकारांचेर पडला. सो इट इज नॉट ओन्ली पॅडी कल्टिवेशन. आनी पॅडी कल्टिवेशन जर आमी पळयत 2023-24 जे 1.4 लाख टन्स आसले ते आयज देंवन ह्या वर्सा 24-25 ते आतां कितले जाला, ते जाला 1.1. म्हणजे देंवले 30,000 टन देंवले. जर हो देंवले जाल्यार हे कित्याक देंवले हो सरकाराकडे स्टडी ना. आयज जर डायरेक्टराक विचारत जाल्यार तेजे कडेन अभ्यास नासतलो. ते देंवत आसा आनी ते देंवत रावतले. हेका कारणां भरपूर आसा. तेजेर एग्रीकल्चर पॉलिसीन जो रवी नायक गेला पूण तेणी एग्रीकल्चर पॉलिसी दिवन गेला भितर सगळी कारणां मेन्शन केल्ल्या, सगळे रेमेडीज मेन्शन केल्ल्या. तेका जर खरी श्रद्धांजली दितले जाल्यार हे म्हाजें शेत हें स्कीम जावपाक जाय फटाफट. आनी दुसरें म्हटल्यार जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा ती चालीक लावपाक जाय. आयज हे दोनूय जावपाचें ना. आनी इम्पॉर्टंट गजाल, इट इज नॉट ओन्ली शेतकार, जे लोक जे एंटरप्रिनर्स आमचे आसा, बिझनसमॅन आहा, जे शेतां हार्वेस्ट करपाक मदत करता, जी मशिनरी आसा. आयज अशी परिस्थिती जाल्या लोकांची मशिनरी जाग्याचेर आसा, तांकां शेतान मशीन देंवोवपाक मेळना. देंवयला बरोबर ते थंय मुरोन उरता, ते भायर सरना. अशें भरपूर तांकां भरपूर लॉस जाला. आयज ते जे सेक्टर आसा पळय ते सेक्टराक मदत करपाची गरज आसा. कित्याक आयज तुका काम करतलो जाल्यार मनाय मेळचें ना, तुका लुवणी करपाक मनाय मेळचें ना. बट ती मशिनरी आसा म्हणून तें तरी जाता कामां. ती मशिनरी कोण दिता पळय तांकांय सपोर्ट करपाची ह्या सरकारान गरज आसा. सो बेगिनांतल्या बेगीन हेचेर एक कमिटी काडून
ते मशिनरी ते स्टेक होल्डर्स आसा तांकांय भितर घेवन तेंचे कितें लॉस जाला कितें जालां हें सगळें काडून आनी फुडल्या क्रॉपाचे लॉस इम्पॉर्टंट इज दॅट फक्त तुम्ही शेता पुरती दिवं नाका फुडले क्रॉपूय तांकां लॉस जाला कित्याक ती जमीन तांकां परती तयार करपाक टायम मेळपाचो ना अशें आमकां तरी दिसता कित्याक आमी जे शेतकाऱ्यां कडेन उलयला ते म्हणटा की आतां आमकां केन्ना म्हणून आमी दुसऱ्या क्रॉपाची तयारी करूं शेतां बुडलेलीं आसा भरलेलीं आसा सो तें दिवपाक जाय. आतां दुसरें येता आमी म्हाजे घराचेर जशें विजयान सांगलें की भायल्या लोकांक हे म्हाजे घराची स्कीम वाडपाची तयारी चल्ल्या. सीएम डायरेक्ट सांगता ते मिटिंगेक की आरजीन काँग्रेसीन गोवा फॉरवर्डान आनी आपण सगळ्यांनी म्हणटा तो अपोज केल्लो आनी तांकां इन्स्टिगेट करता. आयज आमी अपोज कित्याक केल्लो आमचो डिमांड सगळ्यांचो एकूच आसलो की जर ही स्कीम दिता जाल्यार फक्त गोंयकारांक दी भायल्यांक न्हू कोमदाद जाग्याचेर जर दिता जाल्यार फक्त गोंयकारांक दी. आयज खंयच्याय पंचायतीन जर तूं गेलो आनी डेटा जर काडलो जाल्यार खुबशे कमीच गोंयकार आहा जेंकां हो स्कीम लागता म्हाजें घर लागता. आयज आमी जेन्ना डोर टू डोर करताले सकाळी झेडपीक आमकां एकटो जाणटो मेळ्ळो तो तेंचे कोमदादाचेर घर आसा गोंयकारूच तो म्हणटा आमकां फॉर्माच पळोवंक ना. आमकां फॉर्मां जर विचारले पंचायतीन विचारले पंचायत ना म्हणटा तलाटी विचारले तलाटी ना म्हणून सांगता आमी फॉर्मां घेवपाची खंयच्यान. दुसरें म्हणटा आमी फॉर्मां घेवन आमचें घर इल्लीगल आहा म्हणून कित्याक सांगचें फाल्यां आमचें रेग्युलरायज जर जावंक ना जर कोर्टान भायर पडले जाल्यार आमची घरां तशींच उरलीं वयल्यान सरकारा कडेन म्हणटा डेटा पावलो आमचें घर इल्लीगल म्हणून. सो हो सगळो भंय लोकांच्या सद्या तकलेन पडलेलो आहा. आनी जर पळयत जाल्यार 100 जर घरां आसा कोमदादाचेर जाल्यार मायग्रंटांची घरां 80% आसतलीं आनी गोंयकारांची 20% आसतलीं. सीएमान जेन्ना विरेश आमचो उलयलो पोगो बिलाचेर जेन्ना पोगो रेजोल्युशनाचेर जेन्ना गोंयकार कोणे डेफिनेशन सीएमान स्वता सांगलें 1961 डेफिनेशन तिणी वाचून दाखयलें जाल्यार तेंच डेफिनेशन लावन हे म्हाजें घर कित्याक फुडें व्हरना. काल आमी व्हिडिओ पळयलो चिमलाचो एकटो तो हिंदीन इन्वायट करता लोकांक हमारा सीएम आ रहा है हमारा रुद्रप्पा सॉरी कोण रुडोल्फ आ रहा है तो सांगता अशें येतलो आनी ते म्हणटा वो हमको घर देगा म्हाजें घर करेगा आनी असले इन्वायट चल्ला. म्हणजे तुम्ही विचार करा की आयज हो बेनिफीट कोणाक आजून मेरेन आमी एकूय गोंयकारान म्हाज्या घराचो इन्वायट केल्लो आयकोंक ना व्हिडिओ एक पासून व्हिडिओ पळोवंक ना. पूण चिमलाच्या बस्तींतलो व्हिडिओ आमी आयकलो सामको नेटान व्हायरल सामको फूल डेट म्हाजें घर सगळें घालून फूल इन्वायट केल्ले. आनी जर तुमी पळयत सगळे कडेन आमचे थिवे प्रोग्राम जालो सगळे कैलास नगराचे आनी खंयचे बस्तींतले लोक थंय येवन बसयल्ले. प्रत्येक प्रोग्रामाक जर तुमी वचत जाल्यार बस्तींतले लोक फाटल्यान बसलेले आसता फुडले गोंयकारांक दवरतात फोटो काडपाक आनी फाटल्यान सगळी बस्ती भरलेली आसता. आनी ह्या बस्तींतल्या लोकांक आयज आमचे जागे दिवपाचें काम हे म्हाजें घर करता. आनी जे म्हाजें शेत जे स्कीम जावपाक जाय जेतून 100% गोंयकार शेत रोयता कित्याक हांगा दिल्लीकार येवन हांगा शेत काय रोयना तो शेतां कन्वर्ट करता जाल्यार तांकां म्हाजें शेत दिवपाक ह्या सरकारा कडेन टायम ना. म्हाजें शेतान भोंवपाक ह्या सरकारा कडेन टायम ना. तें शेत पडलां काय बुडलां काय कितें जालां हें पळोवपाक टायम ना. पूण म्हाज्या घराची फॉर्मां वाडपाक टायम आहा. आयज आमकां आनी एकट्याचोय फोन येयलो जेन्ना आमी कॅम्पेन करताले तेन्ना एकट्याचो फोन येयलो मदीं की आमकां कितें मेसेज येयल्या म्हणून यो फॉर्म इज रिजेक्टेड म्हणून. तो कलकल्ला आतां म्हाजें घर तो म्हणटा आपूण व्हरोन डॉक्युमेंट दिला आतां कितें जातलें फॉर्म रिजेक्ट जालें आपूण कितें करूं काय म्हणून हांव म्हणलें सीएमा कडेन वच आमी कितें सांगू आमी काय फॉर्मां वांटूंक ना आमच्या ऑफिसान काय फॉर्मां दिवंक ना. कलेक्टराक फोन मारल्यार तो म्हणटा आजून आमच्या कडेन पावूंक ना फॉर्मां. सो ही परिस्थिती आयज सरकारान केल्ली आहा. सो आमचो डिमांड सिंपल आहा बेगिनांतल्या बेगीन म्हाजें शेत ही स्कीम तुमी आउट करपाक जाय फाल्यांच्यान सर्वे करपाक जाय आनी जे मशिनरी पासून जे हार्वेस्टिंग करता तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे कॉम्पेन्सेशन दिवपाक जाय शेतकाऱ्यांक ते बेगिनांतल्या बेगीन ते पयलीं तुमी 1000 रुपया 2000 जातली भिकाटेपणाची कॉम्पेन्सेशन दिवं नाका. आयज इव्हेंटाक तुमी 1 कोटी मोडटा तोच पयसो काडनार डबल इंजिनाचो पयसो हाड वयल्यान. आयज बिहाराक जर लाखांनी पयसो जर मोदी दिवपाक शकता बायलांक एका एकाउंटाचेर 10,000 जाल्यार आमच्या हांगा शेतकाऱ्यांक दिवपाक शकता आनी तो दिवपाक जाय ना. डबल इंजिनाचो फायदो काय ना. हो डबल इंजिनाचो फायदो ह्या सरकारान करून दिवपाचो गोंयकारांक न्याय दिवपाचो आनी गोंयकारांचे जे शेताचे प्रोडक्शन ते दिसान दीस जे कमी जाता ते वाडोवपाक लागून प्रयत्न करपाचो आनी रवी नायक सराक एक श्रद्धांजली दिवपाची.